बाबा सांग. नमस्कार. आयज पत्रकार परिशद आपोवपाचें म्हणल्यार जे लास्ट टायम जे डिलिमिटेशन जाला वॉर्डाची जी तुगेली तोडाफोडी केला ताका लागून आमी आयज ही तुमचे कडेन प्रेस आपयला. जालें कशें म्हणल्यार म्हाका सगळे जाण विचारताले तूं शुभम प्रेस केन्ना घेतलो जेन्ना डेप्युटी कलेक्टराक ट्रान्सफर जालो. म्हाका सगळ्यांनी क्वेश्चन केलो तुवें त्या डेप्युटी कलेक्टराक ट्रान्सफर केलो तेजे विशय कितें कित्याक लागून हांवें म्हणलें योग्य टायम येवं दी हांव सगळ्यांक ब्रीफ करतलो. आयज जालें कशें आयज ते डेप्युटी कलेक्टरान करून दाखयलें बीन तेच. ज्या टायमार आमच्या कोर्टान आमी पेटिशन घालून त्या डेप्युटी कलेक्टराचेर आमी आरोप केल्लो तो हिंगाचो वोटर, तो आमचो काणकोण म्युन्सिपालिटीचो वोटर म्हूण. दुसरी गजाल तेजो जो भाव आसा तेजो जो कजन आहा तो तुगेलो म्युन्सिपालिटीचो एक कावन्सिलर म्हूण. म्हणजे हे टोटल प्रोसेस जो आहा तो बायस जाता म्हण हिंगा. आनी एज पर तुगेलो हायकोर्ट डायरेक्शन ताका हिंगा रावूंक मेळना. म्हणटकीर हायकोर्टान तेजी पेटिशनाक आमची रोखडेंच हें केलें. आमकां 3 विकां भितर ताका हिंगच्यान ट्रान्सफर केलो. ट्रान्सफर करचे पयलीं ताका डिलिमिटेशना प्रोसेसाक आमचे इलेक्शन कमिशनान तांकां कोर्टाक रिप्लाय फायल केल्लो की आमी ताका खंयचे डिलिमिटेशन प्रोसेसाक घेवचे ना म्हूण. तरी आसतना आयज सायनींग ऑथॉरिटी तो आहा. तेणी वॉर्ड फोडून गेलो. हे खंयच्यान हें कशें म्हणल्यार हो जो प्रोसेस जाल्लो आहा तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, कोर्टाचो कंटेम्प्ट केलो तेणी. मागीर खंयचो कायदो एक डेप्युटी कलेक्टर आयज तुगेलो न्यायालयाक हायकोर्टाक मान दिना हें दाखोवन दिता. दुसरी गजाल आयज आमचे डिलिमिटेशन जालें. डिलिमिटेशन जाता आसतना तेजो कजन भावाची वॉर्ड कित्याक जाल्लो ना काय? वॉर्ड नंबर 1 एक मत आलेल्या गांवांत विचारात पळयत ना. ही फक्त 4 हेतून वॉर्डान फोडला. 4 वॉर्डांतल्यान म्हणटा आसतना आमची फक्त 2 वॉर्ड. म्हाजी जी वोटींग आहा ती 100 वोटींग काडून तुगेली वॉर्ड नंबर 8 काडून वॉर्ड नंबर 10 घातला. समज म्हाजी हितून वोटींग चड आसली जाल्यार 8 आसलो तो तुगेलो 9 आसलो. 9 कित्याक घालना? 9 तुगेलो पोलिंग बूथ आहा तो तुगेलो 50 मिटराचेर डिस्टन्साचेर आहा जे आमच्या गांवच्या लोकांक. तो सोडून आमकां 1.5 किलोमिटर मुखार कित्याक घातलो काय? बरें. आनीक जेन्ना तुगेले वोटिंगाचें जेन्ना म्हणलें की आमची वोटींग जी आसता जाल्यार वॉर्ड नंबर 9 काडून जी स्पेसिफीक 6 घरां जी स्पेसिफीक कावन्सिलराक तुगेले थंयचे मनशाक पडनासली ती मतां 6 घरांतली हाडून आमचे हितून कित्याक घातली काय? म्हणल्यार हो टोटल प्रोसेस जाणून येता की हे प्रोसेसाक तुगेलो खंयच कायदो म्हणटा तो हें केल्लो फॉलो केल्लो ना. आयज आमचे तुमकां राजन भाई बी ब्रीफ करतले. पूण म्हाजो प्रश्न एकच आसलो की जेन्ना 12 वॉर्डांतले 12च वॉर्ड आसले जाल्यार हो प्रोसेस करपाची गरज कितें आसली? जेन्ना SIRांतल्यान वोटर कमी जाले, SIR करून वोटींग आमची कमी जाले आसतना सुद्दां वोटींग तुगेली फोडपाची गरज कितें आसली काय? म्हणटकीर ही सगळी आमकां जाणून येता. आमी हे बायस ताका लागून आमी डेप्युटी कलेक्टराक हे जे तुमगे कितें ड्राफ्ट केल्लो आहा तो ड्राफ्टाचेर तुमी करेक्शन करचें. आमी ऑब्जेक्शन दितले. तुमी ऑब्जेक्शनाचेर सजेशन तुमी दिवला आमी तेजेर आमकां जाता तितले आमकां न्याय मेळचो. कितें जाता आयज आमचो वोटर आज आमचो गांवचो तेंची हातून कितें चूक आसली काय? थोड्यांक स्पेसिफीक कावन्सिलरांक जे तुगेले सरकारा विरुद्ध उलयता, जे हिंगा आमदारा थोडी विरुद्ध उलयता ताका लागून तुमगे 1, 2 आनी 4च तुमकां वोट दिसले. म्हणटकीर ह्या गांवच्या लोकां खातीर आमी न्याय मागप ना. आमी लोकांक विरोधकाचे पर्टिक्युलर टार्गेट केला अशें पर्टिक्युलर टार्गेट केला. नाल्यार तेंचे जे सपोर्टर आहा तेंचे केले काय कितें? हितून भितर आनीक 2 कावन्सिलर आहात ते तुगेले हिंगा वॉर्ड डिलिमिटेशना हिंगा बसोन रावताले. तेंचें काम कितें आसलें तुगेले डेप्युटी कलेक्टराचें? आनी डेप्युटी कलेक्टर तेंचे मुखार आमदारान बाकीच्या डायरेक्शन दिता. तेमी सांगता सांगूंक जाय म्हूण. हें आनी कितें उरलां? ही डेमोक्रेसी? ते 9 वार्डांतल्यान 6 घरां आसलेला म्हणटा पयलीं. हय. खंयच्या वार्डाक घेता ताणी? ती आमच्या वॉर्डान घातली. नांव सांग वार्डाक. वॉर्ड नंबर 9 वॉर्ड नंबर 8 घातला. समज म्हाजी वोटींग जास्त आहा म्हणटा मी 1200 कडेन आहा ताका लागून वोटींग तुगेली आमची काडूंक जाय जाल्यार वोटींग काडूंक जाल्यार ती 30 घरां 30 मतां आमची हितून कित्याक घातली? आनी वाडयली म्हणून फुड्यान वाडयतली. सांगपा म्हणल्यार की आतां शुभमान सांगले त्या प्रमाणे की हें जें फकाण केल्ल्या भशेन केलां आमचे सिनियर सिटीजनां सुद्दां त्या वार्डांत काडला त्या वार्डाक मारला. म्हळ्यार कितें वोटर म्हणल्यार एक खेळणी तें खंयचें एक इव्हेंटा पार्टिसिपेट केलें आनी कितें काडून दिलें म्हणटकीर तें सगळें आयकतले अशें सरकार धरता. आनी सरकारालें जें हें आसा चमचें म्हणना सरकाराचें हें लोकांक दिसता की वोटर ते लोकांक पडोन गेला. कितें जालां? हांव आतां कितली हांव जे नगराध्यक्ष आसा त्या सनात म्हणल्यार त्या वार्डान वोटींग करीत आयला आनी ह्याच टायमार आमगे 3 घर काडलीं आनी दुसरी वार्डां घातलीं. कितें कारण कितें? की आमी बाबा एक वोटरा एक कावन्सिलरा बरोबर आसा ते वोट करतले. सारकें गळटा डिटेल की
आमगे फॅमिली बाबा अमक्या कॉन्सिलरा बरोबर आहा ते अमक्या कॉन्सिलरा वोट करतली म्हण ते काडलो दुसऱ्या वाटाक घातलो ते काडलो दुसऱ्या वाटें शुभमा कार्यकर्ते आहा तांकां काडले तिसऱ्या वाटाक आनी फकाण चल्ला ते खंय नाचोवया तांकां जाय तशें अशें म्हण बरोबर दिसना की एक ठरावीक वोटरांचेर सिक्क मारला आसा की बाबा कॅथलीक वोटर जालो तो काँग्रेसी मनशा सपोर्ट करतलो मुस्लीम वोटर जालो तो काँग्रेसी मनशा सपोर्ट करतो तें खंय तरी खेळोवया पापां करया तेंचे संगे आनी कमी करया अशे भशेन हें राजकारण जाल्लें बरोबर न्ही खंय जाल्यार फूल स्टॉप आता तू बाबा. पयलीं देवाबाग वाठारांत वोटिंग करतालो देवाबाग सावंतवाडा आमगे बूथ सावंतवाडा तुवें काडून देवाबाग घातला पूण म्हाका तें ना पूण कित्याक लागून हालयलें जाय न्ही बाबा एक वाटां वोटींग चड जालें म्हण हालयलां काय एक वाटां तो शुभम तें कमी जालें म्हण थंय तें एडजस्ट केलां तें कांयच ना पेटेक 4 वाटांत लोकांक व्हरून अंक्यान थंय मारलां आनी ते कित्याक लागून मारलां तेंय खबर ना आता तुम्ही किती मागता बाय किती म्हणटा आज तशें उरची म्हण वार्ड 12 वाडा जाय न्ही आनी वोटरूय तशेंच उरो वोटर तशें उरचे स्पेसिफीक एकच आहा जेन्ना डिलिमिटेशन तुगेलो 2021 जाल्लें लास्ट इलेक्शन 5 वर्सां जाल्लें तें कोणी आमी केल्लें तें सरकारान केल्लें जाल्यार 5-5 वर्सांनी तुमी परत करपाची गरज कितें आहा शुभम तुवें आतां म्हणलें कोर्टाची अवमानना जालें म्हण तूं आतां ह्या विशय घेवन तूं कोर्टां वयतलो वयतलोच तर कित्याक आमचे हेजे 9 तारखेर हियरींग आसा आमकां ऑनरेबल डेप्युटी कलेक्टरान हियरींग दवरला तेजेर हांव कितें निकाल येता तो पळयतलो तेज नंतर हांव तुगेलो कोर्टान हें जातलो की तुमचो हिंगा आमकां स्टेटमेंट जो इलेक्शन कमिशनान जो कोर्टान दिल्लो की आमी ताका खंयच्या प्रोसेसान घेवच ना म्हण तो तेणी तुगेलो उल्लंघन केल्लो आसा आनी तेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी ह्या फावटी हांव डिमांड करतलो तेजेर एक्शन घेवपाक कित्याक हो प्रोसेस आतां तो केला तो क्लियरली दाखोवन जाय फटींगपण म्हण एक्शन म्हणून डेप्युटी कलेक्टर हय कन्सर्न डेप्युटी कलेक्टर कित्याक तेजे सायन आहा तेणी आतां ही फिजिकल बाउंड्रीज ज्यो चेंज केला ताजेर सायन आहा आनी सेकंड कितें जी बाबतींत आमचो न्यू कलेक्टर आयिल्ले तेका मुद्दम ही लोकांली मागणी लागून धाडला आसा आनी हे लोकांली मागणी तेणी मानून घेवची आनी न्याय दिवचो अशें कांयच उद्धार केल्लो ना इतलीं वर्सां तुमी निवडून येयले जाल्यार बीजेपी सरकार 2012 सावन बीजेपीचेंच सरकार आसा पूण आमची थिंगसान पाळवळ्या कोळप पाटणी धरले चड इन्कम म्युन्सिपालिटी मेळटा तरी आमची रस्ते वचून पळया तुमी वचोन सामके इतकी घटना मागे गो रिक्षा चलय इतली त्रास जाता 1-2 बाटी मारल्यार तेंची कमर एकडे तिकडेन जाता ही परिस्थिती जगा माथ्या वयली तुमी सगळी तेंबेवाड्या सावन सबन भक्तावाड्या वयली सगळी चिकोल व्हरोन आमची दारान उडयता आनी तो नाल्लकोणा शेतांच्यान व्हांवून वता इतली परिस्थिती आत्तां जाल्यार वचून पळया तुमी राती थिंग उज घालून अश्यो घाणी कितें उद्धार केलो तुमी आयज पर्यंत येवन आमकां तुमची मतां हालयल्या मतां हालोवन सुद्दां कितें उद्धार करतलो तुमी कित्या खातीर आतां आमकां ओवऱ्यान घातला कितें करतलो तुमी इतलीं वर्सां कितें केलें आमचे खातीर आमगे 1998 आमी रस्तो आमी स्वता पयशे म्हणून आमी रस्तो तयार केलो 2010 आमी हाडून आमी तेका डांबर घातलो आनी त्या डांबराचे 2012 आमी PWDन तो खणून व्हेलो तेच नंतर हांवें सगळ्या मिनिस्टरांक सगळ्यांक सांगलें तेणी एक दिसा इन्क्वायरी केली ना आमचो रस्तो तशा तसो आसा रस्तो म्हणलो मेन न्हू तुमकां कित्या खातीर निवडून दिता आमी एक रस्तो दिवपाक सुद्दां जायना विजय पैकोत आमदार आसतना आमकां तेणी कितें हालून कितें करपाचें तुमी आमचें कांय करपाचें ना न्हू तुमी रस्ते आमचे सगळे पाड घालून दवरल्या पाळवळ इतले उदक भरता येता आसतना तुमी तेजेर कितें इन्स्ट्रक्शन घेता ना आनी कित्या खातीर हालोवपाचें आनी तुमी सांगता मत मारूं आमी वचपाचें आतां पयलो थिंगाच रावपाचें आमकां दुसरे कडेन ना तुमकां खंय घातलेले हा तीक म्हणटा ओऱ्या तेंच आमकां जाय आनी दुसरें आमकां कोणाक खंय नाका तुमगे पयलीं काय आतां खंय घातलें तुका कितले पयस जाता पाटण्या हांव एक BJPचो कार्यकर्तो हांव आतां 50 वर्सां जालीं पाटण्या वार्डाक हांव 8-7 नंबराक हांव वोटींग करतालो आनी गेले खेपे 8 नंबराक वोटींग केलां आनी आतां आमकां काडून 10 नंबराक घातलां कितें हें आमकां कित्याक घातलां आमी कितें केलां म्हणून आज आमी 74 वर्सांचे आमी कितें आमी आतां सिनियर सिटीजन आनी आमी पाळवळे कितें वचपाचें नगरसेवक आसता पयलीं नगरसेवक तेणी जो विशय घेयला तो विशय बरोबर आसता गेलो आनी तेजे बरोबर हांव आसा जे मतां काडली म्हणटा ते केल्ल्यांक तें एक घर म्हळ्यार जें घर म्हाका तेकोन आसा सुधाकर देसाय म्हणून त्या घराची सुधाकर देसाय मतां काडले आनी तारीर घायले
हें सोदता सांपडलें नाल्यार कळनासलें तें सगळे घर नंबर आनी ते गौरवान आमगे पळयलें हे सुद्दां वायट गोश्टूच केन्नातलें मत काडप आनी तें मत आपणाक पडचेर म्हणप आनी तें तारीर घालप हो सुद्दां अन्याय लोकांचेर आनी हेजी हे ऑलरेडी तेणें कंप्लेन दिल्ली आहा आनी माननीय डेप्युटी कलेक्टर तें सारकें करतलो अशें हांव गृहीत धरता.